बापा कडसून तुमच्याशी पाठो येतलो तो शेराती म्हणजे बापासून नीप जातलो तो स्वताचो आत्मो येतलो तेन्ना तो म्हजे विशीं गोवाय दितलो. आनी सुरवातेक थावन तुमी म्हजे सांगाता आसात देखून तुमी म्हजे गोवाय दितले. तुमचो भावाट हालो ना जावच्याक हें हांवें तुमकां सांगलां. ते तुमकां देवस्थानांतल्या भायर येतले. खरें म्हणल्यार असलो वेळ पावता आयलो की जो कोण तुमकां जिवेशी मागता तो आपूण देवाची भक्ती करता म्हूण समजतलो. आनी तांणी बापाक आनी म्हाकाय ओळखूंक ना देखून ते अशें करतले. तांचो वेळ पावतोच हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगलेल्यो म्हूण तुमकां उगडास जावच्याक हांवें त्यो तुमकां सांगल्यात. बाबड्यानो, दुमाळो, खोश, त्रास, पिडा हें सगळें आमच्या जिवितांत आसा. पूण हें सोंसूंक आमकां देवूच बळ दिता. जेजून आपलो पवित्र आत्मो पाठयलो आनी चिसांक बळ दिलें जेजूक गोवाय दिवपाक. होच पवित्र आत्मो आमी दर दिसा मागत रावंक गरज. पवित्र आत्म्याची परब आमी थोड्याच दिसांनी समोर केल्या. रोज पवित्र आत्मो आमकां मागुया. आमकां सोंसूंक बळ, आमकां गोठाय, आमकां आदार मेळूंक. जावं ही पिडा, जावं ही कोश्टांक फुडो करूंक आनी जेतूचेर विस्वास ठेवून जिवंक.